नमस्कार आणि येवकार तुम्ही पळयता प्रायम. सेजा वेदांता खण कंपनी आपल्या CSR फंड्सांतल्यान मये गावाच्या कुमारवाडो या वाठारात बंधारो बांदपाचें काम हातात घेतलां. मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, थळावे सरपंच, पंच मेंबर्स तशेंच वेदांताच्या अधिकाऱ्यांनी प्रस्तावित जाग्याची पळोवणी केली. बंधारो बांदल्या उपरांत मये गांवच्या सुमार 250 ते 300 शेतकऱ्यांक फायदो जावपाची शक्यता आसा. तशेंच सुमार 100 हेक्टरची शेतकी जमनीची पिकाळपण वाडोवपाक मदत जातली अशें आमदार प्रेमेंद्र शेट हांचें म्हणणें आशिल्लें. पळोवया पुराय बातमी. वेदांता सेजा कंपनीचे CSR फंडांसून आमी एक दोन प्रोजेक्ट हांगासर तांकां दिल्ले आसा, म्हणजे ते आमच्या मये गांवांत करपाक लागून आनी तेजी पाहणी करपाक लागून आमचे सेजा वेदांता कंपनीचे अधिकारी येयल्ले आनी तेंच्या बरोबर आमचे सरपंच विशांत पेडणेकर, दिलीप शेट आहा, पंच मेंबर आमचो, सोशल वर्कर आसा गडेकर. ही जो शेत आसा हेका शेताचो जो बांद आसा हो बांद एक 20-25 वर्सां पयलीं मिनरल फाउंडेशनान बांदून घेतलेलो तेन्ना, आनी आज तो कमकुवत जाल्ल्या कारणान ह्या बांदाची खरोखरच दुरुस्ती जावपाक जाय ह्या उद्देशान हो आमी प्रस्ताव वेदांता सेजा कंपनी कडेन दिल्लो आसा. सेजा वेदांता कंपनीच्या सहकार्यान हो बांदून घेवचो अशें मत सगळ्या शेतकऱ्यांचें जाल्लें आसा. त्या संदर्भान ही पाहणी करता. म्हणजे आतां आमकां सेजा वेदांता कंपनीन एक बंधारो जो हे सगळ्या शेताक उदक बरो फ्लो मेळटलो अशा तरेन बंधारो बांदून पूर्णत्वाक येयल्लो आसा. म्हणजे तेंचें जें सहकार्य आमकां मेळत आसा त्या बद्दल हांव तेंचे आभार मानूंक सोदतां. एक सादारणसो आतां हो जर बांद जालो जाल्यार आमची कुंभारवाडा ह्या जाग्यारसून गाडी डायरेक्ट सावंतवाडा ज्या जाग्यार एंड पॉयंट आहा ह्या बांदाचो त्या जाग्याचेर ही गाडी व्यवस्थीत, म्हणजे गाडी म्हणजे रिक्षा किंवा एका एक टायमार समजा अवजारां म्हणजे ट्रॅक्टर म्हणत किंवा प्लोईंग दुसरें हार्वेस्टिंग मशीन ह्याच बांदांसून आमी जाय थंय व्हरोंक शकतले, मुवमेंट करूंक शकतले. अशा तरेचो उद्देश घेवन हो बांद स्ट्रेंथनिंग करपाचो उद्देश आसा आनी हेका लागूनच हें इन्स्पेक्शन जालें. साधारण कितले शेतकारांक हाचो फायदो जावंक शकता ह्या हाडीन? जवळ जवळ 250 ते 300 शेतकरी, म्हणजे सादारणशी 100 हेक्टर म्हणून येता. 100 हेक्टर इंटू 10,000 स्क्वेअर मीटर अशी जमीन ह्या भात शेतीन आमी कल्टिवेट करता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.